पयलें वसप म्हाका बेवचा दुसऱ्या पुस्तकांतलें वसप. त्या दिसांनी अशें घडलें. रायान सात भावांक आपले आवय संगता कैद केलें आनी समर्थ आडवरता तें दुकराचें मांस तांणी खावंक जाय म्हूण तांकां चापकाचे आनी जरबांताचे मार दिवन बलात्कार केलो. भावा मदल्या एकल्यान हेरांचे तर्फेन म्हळें, तूं आमचे कडेन विचारून आमचे कडचें कितें जाणा जावंक सोदताय? आमच्या पुर्वजांचे कायदे मोडचे प्रास आमी मोरोंक तयार आसा. आपलो प्राण सोडतना ताणें म्हळें, क्रूर मनजाती, ह्या जिवितांतलें तूं आमकां काडून उडयशी, पूण संवसाराचो राय आमकां सस्नाक उठयतलो, कित्याक ताच्या कायद्या पासून आमी मरता. ताच्या फाटल्यान ताणी तिसऱ्याक दग दिलो. ताणी ताका जीब भायर घालूंक सांगतस ताणें ती भायर घाली आनी धैरान हात फुडें केले आनी ही श्रेश्ठ उतरां उलयलो, सर्गान हे सांदे म्हाका दिल्ले आनी ताच्या कायद्या खातीर हांव ताची पर्वा करिना, ताचे कडचे हांवें ते परतून घेतलो म्हूण हांव बरवसना. राय आनी ताचे सेवक तरणाट्याची हीं उतरां आयकून अजाप जाले, कित्याक तो आपले कश्ट कांयच न्हय म्हूण लेखतलो. हो मरतस ताणी सौत्याक दग दिलो आनी कश्टिलो. तो आपल्या मरणाक लागीं पावलो तेन्ना ताणें म्हळें, देव आमकां नव्यान जिवंत करतलो म्हूण ताणें आमकां दिल्ल्या बरवशान मनशाच्या हातान पडून मरचें बरें म्हूण आमकां भोगता, पूण तुजें पुनर्जिवनपण केदीन जावचें ना. देवाचें उतर हें. हांव उडतस तुजें दर्शन घे, धादोशी जातोलो. हांव उडतस तुजें दर्शन घे, धादोशी जातोलो. कांदे सर्वे स्पोडा नितिवंताच्या उल्या, चिद्दीव नायक हांव मारता ती बो, उघड तुजे कान मोजे विनोवणे, मुझ्या वोटांचे ना कसलेच कप. हांव उडतस तुजे दर्शन घे, धादोशी जातो तुझ्या वाटांनी मुझी मेटा, फिरासाणेन हांव दवरितायला, नांव मुझे पाय निसरोंक ना. आबले हांव तुका उलो मारता, तूं म्हाका जाप दी देवा, म्हाका कांदी मुझी उतरा चिंतिवना. हांव उडतस तुझे दर्शन घे, धादोशी जातोलो. तुझ्या पाकाट्यांचे सावळे म्हाका लिपोवन धर, हांव जाल्या नितिवंतपणान चलो तुजे मुखा मोड देखतलो. हे दुर्गतींतलो उडतस तुजे दर्शन घेवन धादोशी जातलो, तुजे दर्शन घे धादोशी जातलो. हांव उडतस तुझे दर्शन घे, धादोशी जातोलो. हांव उडतस तुझे दर्शन घे, धादोशी जातोलो.
सांब पावलो न्हू तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आनी आमचो इतलो मोग केल्लो आनी खुर्पे वरवीं खळणांतली बुजवण आनी उत्तम भरवसो आमकां दिल्लो देव, आमचो बाप, तुमच्या काळजांक धैर्य दिवं आनी हरेक बरे करणेंत आनी बऱ्या उलोवण्यांत तुमकां थीर करूं. भावा भयणीनो, तुमचे मदें घडलेले परी सोम्याचें उतर वेगळी वेगळी विस्तारूं आनी सगळ्यांत ते जैतेवंत जावं. देखून आमचे पासत मागा. धोसकुऱ्या आनी खोट्या मनशांतावन आमकां सुटका लाबो म्हणुनी मागा, कारण सकड मनीस सुवार्ता सत्मानिनांत. पूण सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां भोळ दितलो आनी खोट्याच्या हातांक संपडनाशी तुमकां राखतलो. आमी तुमकां फरमायल्या तेच परी तुमी करतात आनी फुडेंय करतल्यात म्हणून तुमच्या विशयांत सोम्यांतय आमकां पाचणी आसा. देवाच्या मोगा आनी क्रिस्ताचे सोसनिकाये विशयांत तुमी शिकच्याक सोमीस तुमची काळजां उजवाडांव. देवाचें उतर हें. लुका प्रमाणें जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. त्या वेळी थोडे सादुसेव मेल्ल्या जे जिवांत कोण ना म्हणटात ते जेजू चडशे येवन अशें सवाल करी लागले. मेस्री, कोण एकल्याचो भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान सरल्ल्या जे स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करे जाय म्हूण मोयजेन आमकां कायदो बरोवन घाला न्हय. तर सात जण भाव आशिल्ले. मलगडो लग्न जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताच्या बायले लागीं लग्न जाले. अशे सातय जण तिच्या लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले. शेकी ती स्त्री मेली. तर मेल्ल्याचे जिवंतपण जावच्या दिसा त्या सात जणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली? ते सातय जण तिच्या लागीं लग्न जाल्ले. जेजून तांकां जाप दिली. ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जिवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करून घेनात, दिनात. देवदूता सारकीं तीं, कित्याक तीं मरनात. तीं देवाचीं भुरगीं, कित्याक तीं पुनर्जिवनपणान वांटेली जातात. मेल्ल्यांक जिवंतपण आसा म्हूण मयेचेच रुजवाद दिता. जलत्या बोल्या विशयांत बरोवन आशिल्ले कडेन सरस्पराक अब्रामसो देव, इजाकासो देव, जाकोबासो देव म्हूण तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय, ताका सगळीं जिवंत आसात. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, एकलो प्रायवंत मनीस कठीण पिडेन वळवळो नासलो. ह्या मनशाक कळीत जाल्लें की ताचें मोर्न लागींच आसा म्हणून. पूण ह्या मनशाक मरणाचें भंय आसलें. मरण म्हणटना ताका भंय दिसतालें. देखून हो मनीस चिंता, हो प्रायवंत मनीस चिंता, आपूण आमच्या आपल्या इश्टा दाकत्या सरशी वचून थोडें कावन्सिलींग कान घेतलो म्हूण तो चिंता आनी त्या दाकत्या सरशी वेता. ह्या डॉक्टरान कांय कावन्सिलींग कांय शिकप करूं नातले, पूण जाल्यार थोडी जाणवाय ह्या डॉक्टराक आसली. ओ आपणाचो प्रायवंत इश्ट पिडेंत आसलो, ताचे सरशे आयिल्लो. पळयन ह्या आपल्या इश्टाक कितें सांगचें म्हणून ह्या डॉक्टराक कळ्ळें ना. तो अशें आशिल्लें चिंतून आसतना ताच्या क्लिनिकाच्या दारार कितें करपिल्लो कोलो की खरा खरा आवाज ताका आयकलो. हो आवाज आयकून ह्या दाकत्याराक कसली एक आयडिया मतीक झळकली आनी तो आपल्या इश्टाक म्हणटा, प्रायवंत इश्टाक म्हणटा, तुवें तो खरा खरा करपिल्लो आवाज आयकलो की? तो प्रायवंत इश्ट जाप दिता, वय हांवें तो आवाज आयकलो. दाकतेर आपल्या इश्टाक म्हणटा, तो खरा खरा केल्लो म्हजो पेटो जावन आसा. हांवें ताका सकला ग्रावंड फ्लोरार सोडिल्लो, पूण ताका थंयसर म्हजी झळक नासतना रावंक जावना दिसता. देखून तो वयर आयला. म्हजो ताळो आयकून हांव हांगासर रुमा भितर आसा म्हूण तो समजला. देखून बागलार करपूंक ताणें सुरू केला.
पण या रूमा भितर कितें जावन आसा तें ताका कळीत ना, कोण सकड आसा तें ताका कळीत ना, पूण तो इतलें जाणा हांव ह्या रूमा भितर आसा. डॉक्टर आपल्या इश्टाक म्हणालो, म्हाकाच्या इश्टा मरणी अशें जावन आसा, मरणी ह्या बागला बरें जावन आसा, त्या बागला तेवशीन पुनर्जिवनपण आसा, त्या बागला तेवशीन सरकाराज आसा, पूण त्या पुनर्जिवनपण त्या सरकाराजांत कितें आसा कालें आसा तें आमी नणाव, पूण मरना तेवशीन त्या सायडीक हें आसा म्हणून आमचो भावार्थ आमचो बरवसो. त्या भावार्थान त्या बरवशान मरणाक तूं वेंग धैर्य घे म्हणटा धाकतेर. आनी असली शिकवण मोगाच्या न्हू आयच्या वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा. पयले आमी आयच्या वांजेलाक या, थंयसर आमी दोगां व्यक्तींक भेटता, एक जावन आसा जेजू आनी एकलो जावन आसा सादुसेव. जेजूची आमकां थोडी वळख आसा, ह्या सादुसेवाची थोडी वळख करून आमी घेवया. बायबल जाणाऱ्या प्रकार जेजूच्या काळार हे सादुसेव एकदम ग्रस्त मनीस जावन आसले, तांचे लागीं जायते आस्त बुदीक आसले, पूण हे सादुसेव पुनर्जिवनपणान पातयेनातले, मेल्या उपरांत पुनर्जिवनपण म्हणले आसा म्हणून ते पातयेनातले. तितलेंच न्ही, हे सादुसेव आंजवडवे आसात म्हणून पातयेनातले, आंजवडव्याच्या अस्तित्वांतय तांकां पातयेनी नातली, पूण तांकां इतलेंच मुख्य जावन आसले तांचे आस्त बदीक तांचे पयशे. आनी असले सादुसेव, सादुसेवांतलो मदलो एकलो सादुसेव जेजू चडशी हे पुनर्जिवनपणाचे सवाल घेवन आयला. बायबल जाणाऱ्या प्रकार तो हे भावार्थाचे सवाल जेजू चडशी घेवन आयला, ताचे सूख समजून ताचे सूख पातयेणी बदलून जेजूचो पाटलाव करच्या इराद्यान बिलकूल न्हय, बागार जेजूक शिरकावन घालच्या इराद्यान. आमी हो आयसो वांजेल लुकाच्या 20व्या अध्यायांतलो विसला, आनी ह्या 20व्या अध्यायांत सुरवेर जावन आमी पळयल्यार शास्त्री आनी फरेजेव जेजू चडशी येवन दोन पटी येवन ताका शिरकावन घालच्या इराद्यान सवालां विचारन सोलवन पाटी गेल्यात. जेजूच्या जाणवाये मुखार तांची ती कुतंत्री निर्फळ जाल्या. आनी आतां हो सादुसेव जेजू चडशी आयला ताका शिरकावन घालच्या इराद्यान पुनर्जिवनपणाचे सवाल घेवन, आनी जेजू हो ताका ताच्या हाताक मेळिल्लो अवकाश सोंड दिवंक तो आशेना, तो ह्या सादुसेवाक सोलवंक आशेना, बगर त्या सादुसेवाक एक सारकी शिकवण दिवंक तो आशेता. आनी जेजू ताका म्हणटा, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जिवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न घेवन घेनात आनी दिनात. जेजू म्हणटा, देवदूता सारकीं तीं, कित्याक तीं मोरनात, तीं देवाचीं भुरगीं, कित्याक तीं पुनर्जिवनपणांत वांटेली जातात. अशें जेजू त्या सादुसेवाक पुनर्जिवनपण आसा म्हणून सांगता मात्र न्हय, त्या बगर त्या पुनर्जिवनपणान कितें सकड आसतलें म्हणल्याची एक झळकी त्या सादुसेवाक जेजू दिता. आतां आमी आयच्या पयलें वाचपाक या. आयचें पयलें वाचप माकाबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें विसलां. जेजू जल्मोवच्या सादारण एक 200 वर्सां पयलें आंटियोकस सौतो एफिफानेस म्हणलो राय जुदेवांचेर आपली राजवडकी चलोवन आसलो, आनी हो राय एकदम क्रूरी आनी अहंकारी जावन आसलो. तो जुदेवांक तांच्या नियमशास्त्रान आडवरलेलें दुकराचें मांस खावंक तो तांकां बलात्कार करतालो. आनी आयच्या पयल्या वचपांनी आमी पळयलें हो राय 7 जाणां भावांक आनी ताच्या आवयक घेवन आयला, आनी तांकां तें दुकराचें मांस खावंक बलात्कार करन आसा. आनी तेन्ना तांचे मदलो एकलो उबे रावता आनी म्हणटा, तूं आमचे कडेन विचारून आमचे कडेन कितें जाणा जावंक सोदताय? आमच्या पुर्वजांचे कांय ते मोठचे प्रास आमी मोरोंक तयार आसा. म्हाका शानो दुकरां मांस खावच्या की मरण आपणावंक तांकां कितें धैर्य दिवन आसा? वय पुनर्जिवनपणांतय आसलो तांचो भावार्थ आनी तो भरवसो मरण आपणावंक मोरोंकी तांकां तयार करतात. आनी तांची उतरां आमकां हाका साक्ष जावन आसात. पयले आमी त्या दुसऱ्या भावाची जाप पळया. दुसरो भाव जेन्ना ताका हो राय दुकरां मांस खावंक फोर्स करता, तो ताका म्हणटा, क्रूर मन जाती, ह्या जिवितांतले तूं आमकां काडून उडयशी, पूण संवसाराचो राय आमकां सस्नाक उठयतलो. तो म्हणटा संवसाराचो राय आमकां सस्नाक उठयतलो. आनी सो त्या भावाची जाप तुमी आयकया. तो म्हणटा,
देव आमकां नव्यान जीवन करतलो म्हूण ताणें आमकां दिल्ल्या भरवशान मनशाच्या हातान पडून मोडचें बरें म्हूण म्हाका भोगता. देव आमकां नव्यान जीवन करतलो म्हणून तो सोवतो भाव त्या रायाक जेन्ना तो तांकां दोग दोंक आनी जिवीश मारूंक बेसरला तेन्ना ही जाप तो ताका दिता. पळय मुगा शनो पुनर्जिवंतपणान आसलो तो भावार्थांनी भरवसो ह्या भावांक आपलो जीव सयत सॅक्रिफायस करूंक धैर्य दिता. आमी ह्या पुनर्जिवंतपणान भरवसता आनी आमचो भावार्थ जावन आसा. आमी जाणाव आमचो जेजू क्रिस्त आमचो सर्वोदर ह्या संवसाराक आयलो